पेडण्याच्या चांदेल वाठारातल्या लोकांक फाटल्या काय दिसा सावन एक प्रश्न सदा येता. 75 वर्सांचो विष्णू गोपाळ गांवस गेलो तरी खंय? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे पणजे जाल्ले सभेत वांटेकार जावपाक म्हण विष्णू पेडण्या सावन आयिल्लो, तेन्नाच्यान तो गायबच आसा. 10 एप्रिलाक ही रॅली आशिल्ली. हे गजालीक आतां 15 दीस जावन गेल्यात. चांदेलच्या बाकीच्या लोकांक सांगतान विष्णू मोदीचे सभे खातीर एप्रिलाचे 10 तारखेर पणजे आयिल्लो. सभेक तो हजरय आशिल्लो, पूण घरा वचपाच्या वेळार तो परत बशीत चढलोच ना. ताचे बराबर आयिल्ल्या लोकांनी ताका कांय वेळ सोदलोय बी. उपरांत हे विशीं ताणी ताच्या चल्याकय कळयल्ले. बापायक सोदपाक विष्णूचो चलो पणजे आयिल्लो. पळयात तो कितें सांगता. तो बीजेपीचे मोदी येवपाचो आसलो आनी ताका लागून आमचे सगळे गांवचे लोक गेल्ले. ते आमची बस वयताली, म्हणजे आमच्या जाणट्यांक संवय आसा की घरा कडेन कोण हरशी भोंवपाक वचना न्हू. ती म्हणजे जेन्ना हे वयता पळय, सगळो लोक वयता पळय, तेन्ना ती आपली वयता. तांकां बीजेपी काँग्रेस अशें कितें लागना. ताका लागून ती अशी गेल्ली. पुलीस कंप्लेन केले, आक्षी स्टेशनार केले. ना कितेंच ना. हांगासरल्यान बस गेल्ली पळय, हय, तेन्ना तांकां कळूंक ना की तो ना म्हणून बशीन. हय, तांकां कळ्ळें. तेंच्यांनी आमी नासले, तेंच्यांनी समजा आमकां फोन मारलो असो असो दादा आमचो ना म्हणून. पूण मागीर ते रावले, थंय सोदपाक रावले, ते सोपासर रावले. इवन सगळे काबार जाय सर थंय जातले. ते म्हणजे लास्टाक हांवें तांकां सांगलें तुमी चला म्हटलें, कित्याक तो म्हटलें कोणा वांगडा तरी येयला आसतलो, वळखीचो कोणा मेळ आसतलो म्हणून. आनी ते मागीर येयले. आनी मागीर परत हांव मोटरसायकल घेवन गेलो आनी 11:30 थंय पावलो. आनी सगळे स्टेडियमार बी पयलो, तेन्ना कोण नासले, फक्त ते माटो काडटाले ते आसतले. म्हटलें थंय खंय ना, सगळे बस स्टँड बी सगळे दवळे ओपन केले. म्हटलें कोण ना, कोण कितें सांगलें आमकां थंय आसा, कोण तरी आसा असो इन्क्वायरी करून सगळे मिसींग बी ते सगळे हें घातली. सगळे हॉस्पिटल बी सगळे दवळे. सोयऱ्यांक गेले वचून सो पळयल्या, सोयऱ्यांक सांगला, सोयरे सोदता कित्याक. म्हणजे कोणा कडेन उलयल्लो बी असो आमकां ना. आतां थोडे लोक कशे थंय जे सांगतात ते सायडीचे, पूण ते कशे सांगतात, फोटो पळोवन सांगतात, ते एग्जॅक्ट सांगना. हांगा आसलो, हें खातालो, हांगा हे बसलेलो अशें बी सांगता. म्हणजे ते एग्जॅक्ट सांगना. फिजिकली सारको आसलो, फिजिकली सारको आसलो, पूण तरी आतां मातसो जाम जाल्लो आसतलो. विष्णू बेपत्ता जावपाची कागाळ आक्षी पुलिशेंत नोंदयल्या, पूण अजून मेरेन ताचे विशीं कसलीच म्हायती मुखार येवंक ना. तुमकां हो मनीस दिसलो जाल्यार ताचो चलो दिनकराक हे विशीं कळीत करात. ह्या मोबायल नंबराचेर फोन करात 9422395651, 9922007514, 9359122725, 9423313230. पेडणेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकार.